साबार जाण तांचो विश्वास सांडला भावार्थ सांडला आनी ते कोण त्या जाग्यार गेले ह्या जाग्यार गेले ह्या सेवाका काय केल्या त्या सेवाक ना भाव बीन तुम्ही भागीक जायत्या वर्सां जावन पळय तुम्ही एकल्याक ते विश्वासी रावल्यात वय मो आतां एकल्याक ते विश्वासी रावल्यात आतां तुमकां काल दाखलो माध्यमसो जायत्यो बायल्यो आसल्या न्ही तांचो मोग एकल्याक दिवंक जाताय तांचे पयशे एकल्याक दिवंक जाताय तांचो वेळ एकल्याक दिवंक जाताय कितें जाता वांटून वता की ना आतां भुरगीं जायतीं आसात एक डझन भुरगीं आसात सगळ्यांक एकाच रितीन पळोवंक जाताय एकलोच आसा एकल्याच आसा त्या दळा सकला दवरल्या मूय वरात वयर दवरल्या कवळो वरात म्हूण केदो दोळे तुज्या अबा बाबा बाबा हें तुका समजता जाल्यार एका आवयच्या पासल्यान एका बापायच्या पासल्यान एकलेच भुरगे जाल्यार सुरक्षीत म्हणून बगता जाल्यार जायतीं आसा जाल्यार आका सकला दवरलें ताका वयर धरलें न्ही येयलें म्हणून आनीक रडटना नाका सकला दवरलें ताका वयर दवरलें कोणाक म्हणून कोलचें तशेंच पयलीं जायतें आसतना पळय आमचो पुरो वेळ वांटून वतालो आनी कितें चक्कड वांटून येतालें पूण आतां कितें जालां जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो एकलोच म्हजो आज भाव भयणाचो शास कितें जाला आमच्या जिवितांत जायत्यां कडेन आमचो संबंद देखून आमी घुसपट गुंदळ तातूंत पडोवन वळवळटा आमी वाचता हेब्रेवांकारां पयल्या पत्रांत आवस्वर 12 आनी वळ 2 थंय आवस्वर 12 आनी वळ 2 क्रिस्तस जायचे तुजो आरंभ आनी तुजो शेवट म्हणटा थंय देवाचें उतर एक हिब्रू चॅप्टर 12 वर्स 2 आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कंसूया आयकलें न्ही हेब्रेवांक बरोवन सांपाल कितें म्हणटा आमचे दोळे सदांच आमी जेजूचेर कंसया तोच आमच्या भावार्थसो आरंभ तोच जेजूस तुज्या म्हज्या आमच्या भावार्थसो आरंभ आनी शेवट तोच तुज्या म्हज्या भावार्थसो शेवट जेजूचेर तुजो भावार्थ तुवें कितें म्हणटात दवरून घेतलाय तर भाव भयणीनो आरंभीत शेवट पर्यंत हालोंक नजो अखंड थीर दृढ अचंचला म्हणटात म्हळ्यार हाला नातलो धला नातलो एक फावटी आंब्यार एक फावटी कुंब्यार तशें न्ही देखून तूं सांपावलो कोलोसकारां बरोवन म्हणटा न्ही आवस्वर 2 आनी वळ 6 क्रिस्ता जेजूक तुमी सोमी म्हूण स्विकार केला तर क्रिस्त जेजूक तुमी सोमी म्हूण स्विकार क्रिस्ता जेजूक तुमी सोमी म्हूण स्विकार केला तर ताचे सवे जियोंक फुडें ताचे सवे हर एक घडी ताचे सवे जियोंक फुडें सरा तुमकां शिकयलेल्या प्रमाणे तुमच्या जिणेची पाळां ताचेर रंबोवन केवळ तुजी सगळी जिणी ताचे थंय रंबोवन दवरा देखून जेजू जायचे तुजें शुवर फावंडेशन ह्या बुन्यादीचेर तुवें सडयलां तुजें बांदप जेजू म्हणल्यार कडपाचेर पावस येवं दी आवड येवं दी वय जेजून सांगला न्ही कडपार बांदलें घर पडताय हें कडप कोण खाली बाबा विक्रमा सांगलें कडप म्हळ्यार जेजू परतान तुमकां कितें आवड आसा काडचें तुमच्या भावार्थान तुमी दंडळ नजो म्हणून कोणाचें कितें आयकोनी तुमी कितें म्हणटा ह्या दोनीर आनी एका दोनीर पांय दवर नजो म्हणून ह्या दोनीर पांय दवरन तुमी चलो नजो म्हणून